ते आमी अर्पण करपाक जाय, ते दिसपाक जाय आनी तेजे खातीर तेणे ह्यो गोश्टी 21 गोश्टी ते हेजेर नजरे फुडें ते आख्खे तिनूय पंचायतीन तेणे केल्ले आसा. तशेंच उरलेले 10 गोश्टी तो आतां इनॉग्रेशनाचे आमच्या हातीन करतले तेन्ना हेय फुडें बऱ्यो बश्टी गोश्टी जातल्यो. तशें आज 26 जानेवारी जे पत्राक म्हणजे काकुमटे एक चिल्ड्रन पार्क जे actually bank of India maintain करताले, पण अनफॉर्च्युनेटली त्यांनी सोडून दिले आणि सीएसआर म्हणटा तेणी काबार केलो. हांव नको बँक चालू आसा, सगळे चालू आहा, पूण कशाक ते मेंटेन करनासतना दवरताले आमकां खबर ना. पूण एनी आज तो बबलून सांगतरी आमी सांगतरी आज सिद्धार्थ बाबान रिनोव्हेशन केला, तोय 26 तारखेर जातलो. पण हांव हें कित्याक सांगता तुमकां की आज हे सगळे करता. हांव आतां सरपंचाक सांगतालो की फाटीं पंचायतीच्या फाटल्यान आमचो अमय बाबा आनी मिनाक्षीन टॉयलेट ब्लॉक केला आनी तेणे अजुनूय मेंटेन केला, बरें काम करता. तशेंच हेय आतां हें उरपाक जाय आनी करतरी भुरग्यांनी सांबाळून दवरपाक जाय, नाल्यार केले आनी मागीर भुरग्यांनी ते सांबाळून आमचे म्हणून सांबाळपाक जाय, नाल्यार खंयच्या खंय पावता. सो आज ह्यो गोश्टी करता तेन्ना ह्यो क्रिकेट पीच आमच्या मतदारसंघान हे कुडचड्या मतदारसंघान जाल्या, तशेंच बाकीचे सीसीएमसीचे जातल्यो. अशें करून फुडें वता तेन्ना एकूच लक्षात हाडपाक जाय की हे सगळी फेसिलिटी करता जे आमचे स्थानीक लोक हांगा पंच सदस्य आहा, सरपंच आहा, झेडपी आहा, हांव आसा आमदार, हे तुमकां खातीर करता आनी तुमी आमचे कशे ते सांबाळून घेवपाक जाय हे विनंती करता. एक उमेद जाता ज्या इनॉग्रेशन करता आसतना आमदाराच्या हातीन. आमी आमचे हे क्रिकेट खेळपी आमचो प्रमोद बाब आसा आनी बाकीचे आमचे खेळपी कितलेशेच भुरगे आयज हांगा हाजीर आसात. पूण एक सांगता आसतना की लास्ट टायम सुद्दां ते प्रत्येक वेळार सांगताले, एक पेंडींग आमचो एक इशू आसलो जो क्रिकेट हांगा ते प्रॅक्टीस करताले, एवरी इवनींग करताले आनी करता आसतना एक टेम्पररी स्ट्रक्चर सदांच बांदताले आनी स्ट्रक्चर बांदता आसतना खंयचे तरी जाळी बी हाडून ते बारीकशे स्ट्रक्चर बांदप आनी ते खेळप हे तेंचे चालू आसताले. आनी एवरी टायम हांव पळयतालो की पावस जालो, जसो वारो आयलो, वादळ आयलें की ते स्ट्रक्चर मोडटाले आनी ते एवरी टायम परत तांकां 30-40 हजार खर्चून आमकां खंय तरी परत घालचे पडटाले. म्हणजे हो एक तांकां परत परत त्रास जातालो. म्हणजे खऱ्यांनी एक आमचो ह्या वार्डाचे आमची पंच मिनाक्षी चिमुलकर, आमचो अमेय चिमुलकर आनी आमचो प्रमोद बाब जो आमचो सदांच हांगा ह्या ग्रावंडार खेळपी, तेंचे आनी भुरग्याचे सगळ्यांची एक मागणी आसली की आमकां एक पर्मनंट स्ट्रक्चर जो क्रिकेट नेट प्रॅक्टीस पिचीचो पर्मनंट स्ट्रक्चर एक जावचो म्हण तेंची एक मागणी आसली. आनी हांवें तांकां उतर दिल्लें की तुमकां हांव पर्मनंट बरें करून दिता. लास्ट टायम जेन्ना वादळ येवन जेन्ना तो पडलो तेन्ना हांवें सांगलें तांकां, तुमी चड खर्च करून करनाका, पूण थोडेशे टायम रावात, पूण हांव कितें पर्मनंट तुमकां स्ट्रक्चर करून दिता. आनी त्या प्रमाणे आज पर्मनंट स्ट्रक्चर तांकां त्या जशें सांगलें तांकां दोन स्ट्रक्चर तेणें बांदून दिल्ले आसा. आनी एक सांगूंक बरें दिसता की तेमी म्हाका ही आयडिया दिल्ली आनी प्रमोद बाबान आयडिया दिल्ली की बांदता आसतना की दोन कर, कित्याक एक आमगेले ह्या वाठाराक अशें सिजन खेळटा आसतना कोणी जर तर खेळटा नेट प्रॅक्टीस पीच करता तर तेंचे खातीर तशें हें ना दोन हे म्हणटकीर एक तो पर्मनंट आमचो सिजना खातीर मॅट घालून तो सिजना खातीर एक पीच दवरची आनी एक टेनिसा खातीर पीच दवरची अशी संकल्पना आमच्या सगळ्याची आसलेली. ही म्हाजीच न्ही, पूण आमच्या ह्या भुरग्याची सगळ्याची तकलेंतल्यान ही आयडिया आयिल्ली ह्या खंयची गोश्ट जेन्ना आमी सुरवात करता तेन्ना एक पॉझिटिव्ह विचार घेवन आमी वयता. जर खंयचोय विचार जर पॉझिटिव्ह आसलो जाल्यार ऑटोमॅटीक पॉझिटिव्ह कामां जाता. जेन्ना ह्या आमच्या टॉयलेट ब्लॉका बद्दल आमच्या सिद्धार्थ बाबान हांगा आयडेंटिफाय केलें, पळयलें की हांगा टॉयलेट ब्लॉक बरे भशेन जावपाक शकता, तेन्ना जेन्ना तेणें म्हणलें तेन्ना आमकांय बरें दिसलें की बाबा झेडपी अंडर आमचें बरें कितें काम जाता, तें खरेंच लोकां खातीर युजफूल अशें आसा. तशेंच आमचें हे पीच हे दोन्ही कामां तेंच्यांनी झेडपी फंड्सान तेंच्यांनी एक बऱ्यापैकी बऱ्यापैकी एक मुखार सरून तेंच्यांनी इनिशिएटीव घेवन केल्लेलें आसा. आनी झेडपी आमचे इनिशिएटीव घेता, खंयचीय गोश्ट आयडेंटिफाय करता. आज म्हाका खुशी दिसता कित्याक आमच्या सिद्धार्थान ह्या 4 वर्सांक भरपूर अशें काम केल्लें आहाय. एक शेल्ड्यांक कशें केल्लें हांवें, आज असोळडा धरून ते शेल्डें, अवेडें, प्रत्येक वाठारांत तेणें बरें काम केलां चिंतोन ना आमचे भशेन गटरांच केलें अशें म्हणून कितें ना, हांव सारकें उलयतां हें बट बा तेणें बरें चिंतोन आपल्या डेव्हलपमेंट मुखार व्हयल्लो आहा. कित्याक फुडाराक हें लोकांक दिसोंक जाय, कित्याक पिची करप, तशीच तळ्या आमची डेव्हलपमेंट, मागीर देवळारे शेडयो, अशें भरपूरशें काम केलें हेणी. हांव हालो दिता सिद्धार्थाक, बाबाक अशेंच काम मुखार व्हर आनी अशेंच तूं एक बरें लिडर जावचो.